पयलीं आमी हें आख्खें 5 शेत रोयताय. आख्खी टोटल बाउंड्री मोर दॅन 2 lakhs सुमार जमीन रोयल्या आनी जाया रोयल्या. ही पाटी भरपूर पीक जालो आमकां. आनी एक पाटी जालें म्हणटकर मागीर शेतकारांक कितें बेनिफीट दिवपाक कितें इनकम हाडपाक तें उदक हारें उदक भितर घेताय. आतां आमी गेलो नोव्हेंबरां उदक गेलो तें जरगोती सुंगटां मारताय. बारीक बारीक सुंगट पोटाय मोठ पोटाय. आनी हे पाटी कितें जालें, हे पाटी शेत रोयलो मग इल्लेशें नुस्तें हावडी बो जालें. चोणोक भरपूर खूब जालें आमकां. चोणोक जालें, शेवटोय जालो, कोंकोर मोठें जालें, सुंगटूय सा मोठें जालें. आनी आमी तें सामकें ऑक्टोबरा म्हयन्यान सगळें टोटल ट्राय करून पुसून मारलोलें. पूण आतां ह्या 6 म्हयन्यां भितर आमकां हें सगळें आख्खें नॅचरल फीश कांयच गायलें ना. सगळें गेट भितर करून तें सगळें नुस्तें. आनी आतां इल्लेशें नुस्तें चड रावता मोठें जाता कित्याक तेका ती शेताचो सोरो मेळटा ती तेगे आवड. शेत रोयना ते हे भाशेन नुस्तें जायना. हे भाशेन सुंगटूय मोठें जायना. पूण आतां नुस्तें बरें पडलां तुमकां? बरें पडला. आतां गूड क्रॉप भरपूर पडला. थिंगा राश पडल्या. आनी स्पेशली हिंगा गांवचो लोक येता हे हाजनां नुस्तें म्हणून व्हरों. म्हणजे आमगे हे हाजनां बरें टेस्टी नुस्तें सारकें. स्पेशली पयस सान देखून हिंगा येता. हिंगा गांवठी मोरो तुवें लोकल मडगांव सा आनी कितें भायलें नुस्तें हाडल्या जबरशें तितली गिरायक जायना. हे हाजनां म्हणपाक न्ही भरपूर गिरायक आमकां फूल येता. कित्याक ते हावडीचें नुस्तें 6 म्हयन्यान नुस्तें आतां मारलां आमी.